CCR TV, channel of God's love. सगळे आमच्या टीव्ही पळयणाऱ्यांक आमचो नमस्कार आणि माय मोगाचो येवकार. नोकेत्रां आमचे कार्यावळींत आमी तुमचे भेटेक हाडटा तियात्र पालकाचो खोडेगांठ कलाकार आनी हिरो उल्हास तारी. कोंकणी तियात्र पालकाक ताणें खूब व्हडलें योगदान दिलां. तियात्रांनी वेगवेगळ्यो भुमिका करून तियात्र मोगयांक दिपकायल्यात आनी तांच्या काळजांनी एक खाशेलो जागो कांतून दवरला. 23 वर्सां डिरेक्टर रोज फन्स हांच्या पंगडान नेसल्या उपरांत ताणें आपलो खाशा पंगड घडलो आनी आयज मेरेन ताणें आपल्या पंगडा सांगाता 7 आपले तियात्र माचयेर हाडल्यात. 2 दीस संवसारांतले हो ताचो 7वो तियात्र खूब गाजला आनी गोंयांत तसो विदेशांत ह्या तियात्राचे 80 आनी 3 प्रयोग जाल्यात. आयज आमच्या स्टुडियोन तुमचे भेटेक हाडूंक आमकां खोस भोगता उल्हास तारी. उल्हास बाब, मोगाचो येवकार तुका आमच्या स्टुडियोन. थँक्यू. देव बरें करूं डेनियल बाब. सुरवातेक तुका एक प्रश्न विचारचो म्हणल्यार म्हाका दिसता तूं एक हिंदू समाजांतलो जाल्ल्यान तियात्रांचो मोग तुज्या काळजान आनी तियात्र तुका इतले आवडोंक कारण कितें? तियात्राचो मोग म्हटल्यार हांव दिवाडेक गांवचो. म्हाजो जल्माचो गांव दिवार. आनी जेन्ना दिवाडे फेस्तांक वा आनी कसल्या परबांक तियात्र येताले तेन्ना आमी भुरगेपणार सो आई म्हाका सदां तियात्राक व्हरताली. ते प्रोफेशनल तियात्र येताले तेन्ना तियात्राक व्हरताली आनी तेन्नासून तियात्राचो मोग म्हाका तियात्राचो मोग असो. पूण तियात्रीस्ट जातलो म्हणून तें मनान केन्नाच चिंतूंक ना. तेन्ना तुजी पिराय कितें सुमार आसली? इस्कॉलाक हय हय 10 वर्सां 7-8 10 वर्सां जायत. ओके. हांव रुसफन्साचें तियात्र मागीर बॉम्बेचे तियात्र येताले आल्फ्रेड रोज तेंचे वचून तियात्र तेन्ना आनी तेन्ना ते मोल्लाच्या माटवांनी जाताले दिवाडे उगडासा म्हाका पोत्रीलान मोल्लान तो तियात्र गांवांनी तियात्र जाताले न्ही आनी ते पळोवपाक सारकी मजा येताली. खूब उर्बा भोगताली तो तियात्र. तेन्ना पासून दिसूंक नासलें हांव तियात्रीस्ट जातलो असो म्हणून. पूण जेन्ना वन एक प्ले इस्कॉलांतल्यान फादर सिप्रियानाचो हांव खरेंच उपकारी, कित्याक तेज्या वयल्यान हांव माचयेर चडलो कसो. आमच्या आवलिडे दिवार हायस्कुलान 6th काय 7th आसतना एक वन एक प्ले केलो. दानियल बाबाची जाणवाय तुज्या नांवाचेच. तेजें म्हाका प्रोत्साहन मेळ्ळें कितें जाता अशें म्हाजे कडेन एक्टींग करून जाता अशें. आनी तेन्ना फादर सिप्रियान प्रिंसिपल आसलो तेन्ना. सो तेज्या वयल्यान म्हाका एक उर्बा आनी प्रोत्साहन मेळ्ळें कितें फुडें वचपाक. मागीर आल्फियाड प्रोडक्शन दिवारचो आल्फ्रेड फेर्नांडीस हो वन एक प्ले बरयतालो. सो तेज्या पंगडान म्हाका चान्स मेळ्ळो आनी तेन्ना वन एक प्ले खूब जाताले. आतां तितले ना. सो आमी ह्या गांवसून त्या गांवसून 25-30 शो 40-50 पण शो करताले. सो ती एक म्हाका एडवांटेज मेळ्ळी. एक्चुअली सांगचें म्हणल्यार उल्हास बाब, जायती आमची आयज पळय कोंकणी पालकार कांय तियात्रीस्ट आसात तांचो जोल आमच्यान म्हणूंक जाता एक अंकी नाटकांत वन एक प्ले जालो आनी ते मागीर प्रोफेशनल सारकें. म्हणटच तुजे बाबतींत सांगचें म्हणल्यार तुजी आई तुका घेवन वेताली तियात्र म्हणटच ती तियात्र मोगी आसली. हय तियात्र मोगी आसली सारकी. आय सी. म्हणटच जेन्ना तुवें माचयेर येवपाक तुजी तोजवीत केली आनी सुरवात जाली तेन्ना तुका तुज्या घरच्यां कडसून पाठिंबो मेवलो, आई कडसून बाबा कडसून म्हणूंक जाता? ना तेन्ना बाबा ना म्हाजो. बाबा एक्सपायर्ड जालो. सो कितें जालें 1991 टोनी पाक तियात्र चांदोरचो गांवचो आनी म्हाजो फ्रेंड मोजस दिवार आतां अंबेक आसा. सो तेणें म्हाका ऑफर हाडलो, उल्हास मिलाग्रीस चांदोर तो रोल करतालो. तो ना तूं सबस्टिट्यूट करूंक येतलो ते टोनी पाकाक. तेन्ना 1990 अर्दो काजारी कितें तियात्राचें नांव. हांवें म्हणलें येता मोजस. म्हाका तेन्ना ब्रेकूय मेळोंक नासलो. येता म्हणून सांगलें. सो मोजसान म्हाका त्या ग्रुपान येलो 1991. सो ही पयलीच तुजी ऑफर तुवें एक्सेप्ट केली विदाउट हेजिटेशन? ना विदाउट हेजिटेशन गेलो सोमतोच. आनी त्या पयलीं तो त्या ग्रुपान आसलो मोजस त्या ग्रुपान आसलो. तेणें म्हाका तेका आनीक भुरगो आसा
दिवाळीचोच उल्हास तारी तूं ताका घे ताजो रोल इजो करतलो तो. आनी तुका तुजी आवय कडसून परवानगी हय मेळ्ळी? हय ती खोशी जाली सारकी. आय सी. पूण हे आतां हें विचारचें म्हणल्यार तुमच्या कुटुंबान पयलो कोण तरी आसलो हो आर्टिस्ट, कलाकार? तियात्रीस म्हणटा तो कोण ना, पूण बाबा नाटकीस, नाटकान पार्ट करता. तुजो बापूय नाटकांत काम करतालो गांवांतल्या नाटकान. म्हणटच खंयचोच तरी तुज्या हातून जिन्सान हय ते आसा, बापायचें दिला आमकां. तुवें तुज्या बापायक पयलाय हय हय नाटकान काम करता आसतना पयला. तशें जाल्यार आतां तूं एक्चुली तियात्र आनी नाचोंक लागल्यार माचयेर बिगिनींग विथ प्रोफेशनल कितली सुमार वर्सां जालीं? 35 काबार जावन 36 लागली. 35 का 1991 to 26 35 वर्सां कंप्लीट, 36 लागली. म्हणटच तुजो पयलोच प्रोफेशनल तियात्र तो जालो जो टोनी तुवें पाकाचो. टोनी पाकाचो अशें न्ही? म्हणटच तेन्ना तुका कितें दिसलें रे अशें पयलोच पार्ट माचयेर वचोंक आनी एका सिनियर आर्टिस्टाक रिप्लेस करपाक? हाव वॉज द फिलींग? याद जाता कॉन्फिडंट आसलें म्हाका, कॉन्फिडन्स हें शुअर आसलें म्हाका. आनी तेन्ना म्हाका उगडास आसा सेल्वी बसून आसलो ते तियात्रान, कॉमेडियन सेल्वी. आय सी. ते जावन म्हाजो पयलोच तियात्र तो. सदां आमी उगडास करताले तरी बाबा आमी. हय कॉमेडियन सेल्वीचो तो फर्स्ट तियात्र प्रोफेशनल असो. उपरांत तूं म्हाका दिसता सेल्वी बरी कितलेच तियात्र करून गेले. तियात्र नासलो मेजूंक जायना तितले. ना सारकें खूब तियात्र नासले, खूब तियात्र नासले आमी दोगी वांगडा. पूण म्हाका एक सांग उल्हास बाब, सुरवातेच्या वर्सांनी जेन्ना तूं कोंकणी पालकार आयलोय तेन्ना तुका ह्या सिनियर कलाकारा कडल्यान कशे तरेन प्रतिसाद मेळ्ळो? तूं एक समजुया भुरगोच तेन्ना, टिनेजर आसतलो तूं, टिनेजर न्ही? सारकें 21 वर्सां आसलो हांव जॉयन जालो तेन्ना. आय एम नॉट पुटींग 2 and 2 टुगेदर टू नो युअर एज. समजलो तूं? एज प्रॉब्लमूच ना, एज डिपोंगूच जायना. फॉर एक्झाम्पल कित्याक तूं आजून हिरोची रोल करता न्ही रे. सो दॅट इज गुड, कॉम्प्लिमेंट फॉर यू अतुल्ला. सो तेन्ना तुका प्रतिसाद कसो मेळ्ळो? प्रतिसाद बरो तेन्ना, कित्याक तूं एक हिंदू घराब्यांतलो येतालो, जोबोशे तेन्ना हिंदू मातशे दिसनासलेत, भोव थोडे सिनियर आसले जायत पूण हें सगळें मनान घेवन तुका कसो मेळ्ळो तांचो सांगात? केन्ना प्रॉब्लम जावंक केन्ना त्या फर्स्ट टायम हांव गेलो तेन्ना म्हाका आसा सिनियर जुस्तींत सांगेचो जुस्तीन खूब सपोर्ट केलो ताणें म्हाका तेन्ना. तो सिनियर आर्टिस्ट असो. हय सिनियर आर्टिस्ट जुस्तीन म्हाका खूब सपोर्ट केलो. हय मागीर राफायल म्हाकाजांचो तो आतां केमन आसता ते राफायल नॉयल, हय तो बसून आसलो. मागीर आयडा ते आतां लंडन आहा ते खूब जाणां. हें मागीर एकटो भुरगो आसलो हिंदू कॉमेडी करतालो उसगांवचो, तेजें नांव प्रशांत प्रकाश कितें तरी अशें, तो एक हिंदू आसलो त्या ग्रुपान. सो म्हाका कांय आडखड जाली ना अशी तेन्ना. आनी मागीर तूं कशें मॅनेज करतालो दिवारसान येवपाक? चडशे शो तुका मारगांव, पेंजीम, म्हापसा, तेन्ना तूं तरणाटो आसतना तुजें लॉजिस्टीक कशें जातालें येवपाक वचपाचें? तेन्ना खंय मोटरसायकल आसली. तूं कसो ट्रॅव्हल करतालो? हांव आनी मोजस दोगूय बरोबर येताले मोटरसायकलीचेर. आनी आतां म्हजो कुन्यात भयणी कडेन एक अशोक म्हणटा तो लायट मारतालो. सो तिगूय येताले आमी. आय सी. तिगूय येताले, बसीन येयले ओल्ड गोवा. तेन्ना रिबांदर फेरी ना, ओल्ड गोवा टू पेंजीम, पेंजीम टू मारगांव, ओल्ड गोवा टू पेंजीम टू मारगांव बसीन. आनी मागीर रातचे कितें करताले? तुंगिना कडेन रावले. सकाळची बस 6:20 बस. असले दीस तुवें काडले तर? भरपूर खूब काडले, खूब त्रास काडले पयले. पूण तुका खंयचोच हें डिस्करेजमेंट हें येवंक ना तुजें? केन्ना कित्याक तुका पालकाचो मोग आसलो, हय एक्टिंगाचो मोग आसलो? केन्नाच ना. सो यू हॅव ऑल्सो गॉन थ्रू दीस. गार्डनान दीस सारो, रात आमी सकाळची रात सारो, सकाळची बस ये मेरेन. 6:20 बस ती पयली. उल्हास बाब, उलयता म्हाका एक बरी याद जाली. एक्चुली हांवें खंयचोच तरी फाटीं वाचलोलें की तूं तरणाटो आसतना एक कॉलेज प्रोफेसर जावपाची तुज्या मनान आवड जातली म्हणून. हांव नको कितें आहा तें तुवें म्हाका सांगचें आतां, पूण ही जाल्यार ही तुवें खोशी कित्याक फाटीं घेतली? प्रॉब्लेम जालें कितें? खरेंच आसली तुका इच्छा? यू हॅड अ विजन टू गो इन टिचिंग? हिस्ट्री म्हाजी सारको फेवरेट सब्जेक्ट, हिस्ट्री. हांव तितूनूच दॅम्बे कॉलेजीन शिकतना सेकंड इयराक आसतना बाबा म्हाजो एक्सपायर जालो. ओके.
सो मागीर कितें जालें, आमच्या घरा कडेन धाकटो शॉप आसलें, सो आईक येवंक मेळना जालें थंयसर शॉपार. बाबा हें जावन आनी हे दोगी भाव म्हाजे धाकटे आसले आनी भयणी धाकटी आसली. सो ते कोवपाक 3-4 म्हयने हांव पळय ते सेकंड इयर हांवें एग्जाम दिवन हांव पळय थंय उरलो. थर्ड इयर एडमिशन करूनय हांव गेलो ना कॉलेज, थंय उरलो. हय, कंटिन्युटी उरली. आनी मागीर कितें जालें, ते एका गाड्यार हांव उरलो, शॉपार उरलो थंय. थंय हेवूय धाकटे आसले. मागीर 1990 म्हाजो बाबा एक्सपायर जालो. सो 91 म्हाका हें मेळ्ळें, तियात्रान येवपाक चान्स पडलो. सो थंय आनी मागीर हांव गेलोच ना, ते हांवें तकलेन भायरूच उडयलें. म्हणटूच तुवें कंटिन्युटी केली ना? ना करूंक ना. मागीर तो सिच्युएशन तशें आसलें. सिच्युएशन तशें आसलें, म्हाजी फॅमिली, तेका लागून हांवें तें सोडून दिलें. जाल्यार आयज आतां इतलीं वर्सां एक तूं प्रोफेशनल तियात्रीस्ट कसो वावुरता, आनी तुका दिसता तुजी वेवसाय खंय तरी चुकली अशी म्हणून? ना आतां हांव रिग्रेट जायना. रिग्रेट? नो रिग्रेट्स? ना रिग्रेट जायना. बरें उल्हास बाब, हालींच्या वर्सांनी आमी पळयलां, गेल्या 8-10 वर्सांक तरी हो कल्चर सुबेज आयला आमच्या गोंयांत, खास करून तियात्रिस्टां मदें. तियात्रिस्ट बरो करियर तियात्र पालकावेलो सोडून गोंयचो ते पुर्तुगेज पासपोर्टी करतात आनी लंडनाक वेतात. ऑफकोर्स फॉर बेटर प्रॉस्पेक्ट्स, नोबडी कॅन स्टॉप देम. पण हो कल्चर जायतो आमच्या तियात्रिस्टां मदें दिश्टी पडटा. आतां लंडनच्यान चड तियात्रिस्ट आसात, थंयचो तियात्र चड जातात गोंयच्या परस. हें मानता तूं? हय, हांव मानता. जाल्यार असले विचार तुज्या मनान केन्ना तरी आयल्यात, बाबा आपुणूय एक पोर्चुगीज पासपोर्ट एप्लाय करून ट्राय माय लक? केन्ना येवंक ना. खरें सांगता तूं? खरें सांगता, केन्ना येवंक ना. हो विचार तुज्या मनान केन्ना येवंक ना? विचार केन्ना येवंक ना. पुर्तुगेज पासपोर्ट करून हांव वयतलों, हो विचार केन्ना येवंक ना. सो यू वॉन्ट टू बी इन गोवा अँड सर्व द स्टेज? हय. आतां आनी ते उरले ते दीस हें करून कोंकणी पालकार काडपाचे न्हू आमच्या माचयेर. 2 दीस संवसारांतले पुर्तुगेज पासपोर्ट करिनासतनाय लंडन वचोंक मेळटा म्हाका. तुका मेळटा? हय. एन्जॉय बोथ द वर्ल्ड्स, गोवा आनी लंडन. सारकें. इतलीं वर्सां तियात्रांनी तुवें माचयेर प्रोफेशनल आर्टिस्ट असो वावर करून तुवें जिवितांत कितें मेळून घेतलें? हांव एक तियात्रिस्ट नासलो, उल्हास तारी म्हूण ताका कोणूच वळखचो नासलो. एक जालें. एक फेम आयली तुका? फेम. नांव जोडलें हांवें भरपूर. तूं जाणा आसतलें, तुवें म्हाका पळयलां. एक्चुली म्हाजी फायल पळयत जाल्यार तुजे इंटरव्यू चड आसा पेपराचेर म्हाजे. खरेंच तुका सांगता. आय सी. हय, ओके. तुजे इंटरव्यू म्हाजे चड आसतले. आनी दुसरें म्हणटा ते तियात्र मोग्याचो हांव सारको उपकारी ऑडियन्साचो, कित्याक ताणें म्हाका मानून घेतलें इतलीं वर्सां आनी आजून पासून ते म्हाका मानून घेत आसा. हो तो उपकार म्हाज्यान केन्ना विसरूंक जायना. म्हज्यान म्हणूंक जाता उल्हास बाब, तुजें योगदान पळोवन उल्हास तारी आनी कोंकणी तियात्र स्टेज आर इनसेपरेबल कंपेनियन्स अशें न्हय? एकामेकाक सोडूंक जायना. तुज्या इतल्या वर्सांनी तुवें कोंकणी माचयेक खूब योगदान दिलें आनी कोणूच नेगार वेचो ना. तुज्या दुस्मान पासून वेचो ना. दुस्मान ना तुका? ओके. म्हाका एक सांग उल्हास बाब, रोज फन्स डिरेक्टर हांच्या पंगडान तुका भितर सरोंक केन्ना भाग मेळ्ळी आनी हें तुका ऑपॉर्च्युनिटी कशी आयली? 1996 हांव पास्कोलाक नासतालो, पास्कोल रॉड्रिग्साक. ओके. सो रोसफन्स एक दीस येयलो विद्यानिकेतन, मावगुडास आसा. 1996 म्हणजे 30 वर्सांची पयली खबर आतां तुका सांगता ती. म्हणलो तारी आनी रोसफन म्हणल्यार तूं जाणा, पयली उमेद भोगली ताका पळोवनूच. आपूण म्हणलो पावसान घाट तियात्र परतो रिलीज करता. ओके. सो एक रोल आसा करतलो, किंग ऑफ सेंचुरी एका ना म्हणपाक जाता. म्हणलें ओके डन. सो 1996 पळय हांव ताका जॉयन जाल्लो, तो 2018 पासून ताका हांव आसलो. 18-19 पासून ताका आसलो. सो सुमार 1996 म्हणलें तुवें. हय. 3-4 वर्सां आनी 18. सो 20 to 23 इयर्स सुमार तूं ताका नेसला कंटिन्युअसली नॉन स्टॉप. जाल्यार 23 वर्सां एका डिरेक्टराक नाचप आनी त्या पंगडान वावर करप म्हणल्यार ऑटोमॅटिकली बाय डिफॉल्ट तो पंगड तुजो एक सेकंड होम जाता न्ही? सारकें. एक्सटेंडेड फॅमिली जाता. सारकें.
आनी डिरेक्टर साहेब रोज फन म्हणल्यार एक बापूय कसो. सारकें एम आय रायट? सारकें. जाल्यार इतलीं वर्सां रोज फनाच्या पंगडान वावर करून सांगातान जियोन दीस रात शोज गोंया भायर गालफाक्स एवरीवेर हो पंगड सोडटना तुका कितें अशें भोगलें तारी बाब? हें सामकें आमकां काळजांतल्यान सांग. कित्याक आमचे जे पळयतात न्ही हो शो ही इंटरव्यू तांकांय गमन येतलें बाबा तारी बाबान इतल्या वर्सांनी पंगड सोडटना तारी कितें भोगलें. खूब दूख जाली. दूख जाली. दूख जाली. हें सांगता तूं सारकें. सांगता खरें सांगता. पूण 2016 जेन्ना म्हाका 25 वर्सां कोंकणी पालकाक जाली, 25 वर्सां म्हाका 2016 आनी हांवें रोसवंजा सांगलें रोज हांव सदां ताका रोजू म्हणटा. रोज 25 वर्सां काम केलां, हांव एक शो काडटा, गो हेड म्हणटालो म्हाका, गो हेड. आनी तेन्ना हांवें तो ग्रूप असो करूंक ना डेनियल बाब. हांव सप्टेंबराचे 8 तारखेक वेलंकन सायड फेस्ता दिसा रिलीज केलो तो शो. देवाक दिव्या आरंगा म्हाजो पयलो तियात्र. आनी हांवें 31 शोज केले ते ओन्ली इन सिटीज. मागीर परतो हांव रोसवंजा घाल्लो. मागीर नेक्स्ट वर्सा हांवें आनीक काडलो फुडाराचे दिवे, तुका उगडास जाल्यार खबर ना, तेजे हांवें सेम 8 तारखेकूच रिलीज करून. हय. सो तेन्ना मातशें तेज्यान म्हाजें डेट तो रिलीज करतालो शो आनी हांवूय म्हाजें ते मातशी क्लॅश जावपाक लागलें. तेन्ना रोजाक सांगलें, रोज पळय हांव म्हाजो करतां, कित्याक म्हाका शो करूंक जाय, तूं कांय वायटपणान ना, वायटपण कांय ना. पूण तो एक ग्रूप सोडटाना पळय जी एक फॅमिलींतलो हांव भायर कसो सरलो ती एक दूख. सो यू मीन टू से जेन्ना तुवें हो ट्रूप सोडलो तेन्ना तुमचे मते काय तशें कांय जालें ना? सगळें बरेपणान जालें एंड देयर वर नो बिटर फिलिंग्स? ना काय बिटर, नो हिकअप्स? ना काय ना. रोजफन जेंटलमॅन. सारकें तशें जाल्यार कितें तर बिटर फिलिंग्स आसलें जाल्यार रोजफन म्हाका 100 शोआक तेजे घेवचो नासलो. 100 प्रोडक्शनाक तूं परत आयलो, परत गेलो तेका हांव 100 शोआक परत. आमचें कांय ना. फाल्यां पासून म्हाका रोजफनान आपयलो केन्ना एमर्जन्सी एका पांयान हांव धांवतलो, कित्याक म्हाजो गुरू तो. हांव सदांच सांगता कितें हांव आयज पळय आसा रोजफनाच्या कडल्यान हांव खूब शिकला डेनियल बाब. येस. आनी तो उदार मनाचो. हें सारकें न्ही? 100%. हांव एक तियात्रीस्ट न्ही रे, पूण आमच्या मते काय जायतो हें चलता वेव्हार आहा बरेपणाचो, उदार मनाचो तो. सारकें तितलोच हालती. सारकें. म्हाका एक सांग, आतांच तुवें म्हाका सांगलेलें की तुवें तुजो पयलो तो शो घालतना रोजफनाक सांगलें आनी 8 सप्टेंबर तुवें वेलंकन. आर यू अ डिवोटी ऑफ वेलंकन? कित्याक आतांच म्हाका थोडे दिसताले गमलां की तूं एक 8 दीस वेलंकन रावन आयला. ही खरी खबर? 100% सारकें श्युअर. कितलीं वर्सां जालीं तुका डिवोशन कोत्ताय तूं वेलंकनीचें? 20 वर्सां क्रॉस जालीं. एक हिंदू जावनूय तूं आवलेडीक इतलें. तूं आमगेर दिवाळी घरा येत न्हू, तुवें म्हाजी एक आमच्या बापा एक सीडीचेर म्हाजे कांतार आसा, आईक घेवन शूट केला हांवें तेजें. तुवें तें एका तियात्रान म्हणलां तुवें कांतार. ते कांतार जावन तूं आमचे बाबा भावर जेजूचो सेकंड म्हाजे सीडीन हांवें म्हाजी घरा कडेन आईक शूट केला. तेजेर तुका दिश्टी पडटा तूं केन्ना दिवाळी घरा बसून येयला तुका कळटलें. पळयतलो म्हाका दुसरे. शुअर 100%. आमच्या देवाचें हें आसा न्हू, ते सायडीक म्हाजी ओलतर आसा. आई सी. आनी ती आई थ्रू आई वयल्यान म्हाजी सायबीण माय जेजू सगळे सांता भोग सगळे हें पयलें आई कडल्यान हांव शिकून येयलां. आतां परत हांव तुका हातून वता रोज फन्साच्या ट्रुपान. 23 वर्सां एक लांब काळ तो. ऑलमोस्ट kind of a part of your life, for 23 years. जाल्यार आनी हांव जाणा ते भाशेन रोज फन तुका एक कलाकारूच न्हय पूण एक कुटुंबांतलो वांगडी कसो लेखतालो. सारकें. हांवें हें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां जेन्ना हांव मिक्स अप जातालो थोडे पाट तुमचे तेन्ना धाकटलो वेळ पुडो हें पारकुपाक. सारकें न्ही? जाल्यार इतल्या वर्सांनी तुका दिसता इतलें सोंपें जालें म्हूण तुका तें सोडपाक याद जायनासली त्या ट्रुपाची, त्या मोगाची, त्या मोयपासाची? जाताली खूब जाताली. अजून जाता आसतली? जाता पूण आमी अजून बरे कॉन्टेक्टान आसाच. खंय मेळ्ळे कितें फोन कितें जालें बर्थडे तेंची वेडींग एनिवर्सरी जाली, कितें सुखूची बर्थडे पासून जाली, कळ्ळें न्हू. पयर पासून हांव वचोन येयलां तेज्या बर्थडेक, विश करून येयलां तेका. सो
कांय ना, आमी बरेपणान आसा डेनियल बाब. आतां तूं एक रायटर डिरेक्टर. आयज मेरेन तुवें 7 तियात्र पालकर हाडले न्ही? 7. जाल्यार तुका एक डिरेक्टर कसो कितें अनुभव मेवलो? डायरेक्टर जावप म्हणल्यार पेस तकलेचेर चड रिस्पॉन्सिबिलिटी. एक्टरा पेक्षा डायरेक्टर, कित्याक आख्खो ग्रूप तुवें तो सांबाळून दवरचो पडटा, तो मॅनेज करचो पडटा. कळ्ळें? प्रॅक्टीस जावं आनी फॉर एग्जाम्पल तुका सांगता एकूच हांव. पयर म्हाजो लंडन शो जावन स्विंडन शोआक विली सिल्वेरा पडलो स्टेजीर. कितें तो लायट हें करतना पडलो आनी आख्खो पांव तेजो हांगा दिमये कडेन ओपन जावन ताका 10 ते 12 पोत पडले. इंटरवल सिनींगूच जालें. ते एमर्जन्सी ते कशें ताका एक्टींग करून दिना जालें. फुडें हो म्हाजो शो कॉमेडियन रिस्टनान येयलो. ताचो रोल तेणें केलो. पळय एकदां अशें डायरेक्टराक तुवें सिच्युएशन हँडल करचें पडटा आनी जेन्ना असले रिस्टना असले एक्टर तुका सपोर्ट करता, सो हे डायरेक्टराक तुका तेन्ना कांय कळना. पूण जर तो रिस्टन नासलो तो म्हाजो शो हाफ टायमाकूच बंद करून म्हाका येवचो पडटलो आसलो. इमर्जन्सी. इमर्जन्सी खूब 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 करचें पडटा. पूण हे नदरेन पळयल्यार असली आव्हानां एका डिरेक्टराक फेस करची पडटात. हय, करची पडटाच. जाल्यार तुका दिसता की एक कलाकार जावन भुमिका करप जायतें सोंपें, पूण एक डिरेक्टर जावप जबाबदारी. जबाबदारी. तूं तुजी एक्टींग कर, तूं वच. तुका जी कितें एक्टींग दिल्या तूं एज अ हें पळयना, एज अ एक्टर कसो वयता तूं. सो तूं भुमिका करता, तूं गेलो. पूण डायरेक्टर तूं तियात्र काबार जालो म्हणटा तुवें थंय रावपाक जाय. कितें एक्टरांक पासून कितें फॉर एग्जाम्पल आतां 7:30 शो जाल्यार रिफ्रेशमेंट कितें आमी हाडटात, तुवें रावचो पडटा थंय. हांव एक्टर जाल्यार कित्याक पडला म्हाका, चल आमी शो जालो गेलो. पूण तूं डायरेक्टर जावन तूं आख्खो ग्रूप वचासर तुवें रावचो पडटा. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ डायरेक्टर तुका घेवची पडटा. And now you are shouldering this responsibility as director. हय, शुअर, 100%. आनी हांव सोंपेपण आतां रोसपणा कडल्यान शिकून येयला हांव. इतली वर्सां आसो पडल्यार नाचुरेज न्ही ती. यू पिक अप सर्टन थिंग्स. 100%. म्हाका एक सांग, एक तुज्या तियात्रीश जिवितान उल्हास बाब तुवें कितलेच मातशेर रोल केले आनी सगळे तुवें ते रोल तुजी भुमिका सामकी जिवाळ करून दाखयले. आनी म्हाका दिसता एक पुताचो, भावाचो, बापायचो, एक शापायचो लेखून तुवें रोल केला न्ही. एवॉर्ड मेळ्ळा पयरूच म्हाका. शापायचो लेगीत रोल केलाय आनी तुवें तितलेच तुवें तातूंत तो रोल तुवें जिवाळ केलाय सारको. जाल्यार असल्यो भुमिका करून खंयच्या तियात्रान तुका दिसता तुजी चड आवडीची ही भुमिका जाली? तियात्र खूब आसा डेनियल बाब. म्हाका रोसवंसान रोल बरयले न्हू. हय. के सेरा सेरा, नीर म्हज्या मामा, मागीर गुंडा, हे शो तेणें म्हाका रोल बरयल्ले न्हू. आनी जेन्ना रोल तूं बरयता आनी ते तूं साकार करता स्टेजीर आनी लोकां कडल्यान तुका प्रोत्साहन मेळटा, खरें वालोर त्या रोलाक तुवें, हें म्हाका श्रेय तशें डायरेक्टराक, रायटराक चड श्रेय वयता. सो रोसवन जाणा आसलो म्हाजी, खूब तेणें. आनी पास्कोला ते माय तियात्रान एक इजड्याचो रोल करतालो 1993 आहली खबर ही. तो रोल म्हाजो चड फामाद जाल्लो. पूण रोसवना तियात्रान खूब आनी भुरगीं ती बावली न्हू. ह्या तियात्रान हांवें एक पाद्रीचो रोल केलो, प्रिंसिपल. तुका उगडास जाल्यार खबर ना डेनियल बाब. पाद्रीच्या रोलाचेर येतलो हांव. ना, तो एक रोल. कित्याक म्हाजो एक फॅन फिलीप डायस म्हणून दुबय आसतालो, तो आजुनूय त्या रोलाचो म्हाका हें करता. तो तुजी ती स्टायल, चलप आनी हें तो ते सांगीत आसता. पूण हांव रोसपन्साक म्हाजी मान बागयता, कित्याक खूब तेणें म्हाका रोल बरयले आनी हांवें ते साकार केले. जेन्ना तुका एक रोल बरयतालो रोसफन्स, ताकाच घेवया सद्या. त्या रोला वयर तूं स्टडी करतालो आनी तो रोल ते भाशेन माचयेर डिपिक्ट करपाक तूं तुजी एक एक्टर नात्यान कशी तयारी करतालो? तयारी म्हटल्यार पयली स्क्रिप्ट मेळ्ळी, तुवें ती वाचपाक जाय पयली, सारकी डीप वचपाक जाय ती स्क्रिप्ट. तो ते स्क्रिप्टीन पळय एक उतार आसा, एक लायन आसा, एक डायरेक्टरान कितें बरयलां हें तुवें तुज्या मनान घेवपाक जाय. म्हणजे ही लायन
कितें करून कशी करून आपूण ती डिलिव्हरी करतलो हें तुजें मन. आनी हांव सदां पयले म्हणटाले हारशान पळोवन एक्टींग करपाक जाय अशें, पूण म्हाका तें केन्नाय येवंक ना हारशान पळोवन तें. कित्याक म्हाजें तें नॅचरलूच आसलें आनी हांव जाणा आसलो ती कशी, आनी ते पासून हांव रोल्स रोन्सा कडल्यान शिकलां. एक सांग म्हाका, तियात्र माचयेर तुवें जायत्यो भुमिका केले जशें आमी आतां उलयल्या, जाल्यार तुका अशें दिसता की कसली तरी एक भुमिका, कसलो तरी एक रोल जो तुका करूंक जाय आसलो तो आजून करिनासतना उरला आनी हो रोल करपाची तुका उमेद आसा? जेजू क्रिस्ताचो. जिजस क्रायस्ट हो तुवें रोल करूंक ना? एक कोणी आतां बरो आमी म्हणना बायबलाचे वयर तियात्र येता, कारण जेजूचो रोल आसा न्हू, उमेद आहा म्हाका जिजस क्रायस्टाचो रोल करपाक. म्हणटूच ते बाबतीन पळोवंक गेल्यार तुका एक लँटन सिजनांतलो तियात्र घेवचो पडटलो. तसो तो एक रोल उरला म्हाज्या, म्हाका चड हें आहा तो. हांव सोजमतां ही तर आमची मुलाखत तुजी आयज कोण डिरेक्टर पळयता, तुका मनान घेवन तो जिजसाचो रोल बरयतलो फुडाराक फुडल्या लँड सिजनाक. म्हाका हें खूब हें आसा. म्हाका एक म्हाजे मिस्ट्रीक म्हण सांगतालो हांव, एकूच रोल आसा म्हाका जेजूचो, हांव नको कित्याक असो तो करपाक साकार करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ते बाबतीन तुका विचार केल्यार म्हाका दिसता कितल्याच थोड्या भोव तियात्रांनी तुवें पाद्रीची भुमिका केल्या. एक हिंदू आर्टिस्ट एक पाद्रीची भुमिका करता म्हणल्यार लोकांचे नदरेन वेता, आनी ही भुमिका करतना तुका तुज्या जिवाक कितें भोगतालें उल्हास बाब? टिनल बाब, पयलो तो पाद्रीचो लोभ घातलो म्हणटकीच हांव नको खंयच्यान ती उर्बा येताली पाद्री, हें हांव नको कितें जातालें तें, आनी ऑटोमॅटीक त्या रोलान हांव घुसतालो पाद्रीचो. फर्स्ट रोल म्हाजो हांव उगडास म्हाका भुरगीं ती बावली न्हय, प्रिंसिपल तुका सांगला आत्तां रोसपन तियात्र, मागीर लॉरीन खूब रोल बरयले म्हाका पाद्री वयर, खूब तेजे लँटन हेका खूब वर्सां हांव आसलो, 12-13 वर्सां तरी. सो पाद्रीचो रोल म्हाकाच बरयतालो तो, आनी हांव ते आनी गुलाब एवॉर्ड पासून मेळ्ळा ते म्हाका हेका रोलाक पिसुडलेलीं फुलां कितें ते रोलाक लॉरी जाणा आसलो, आनी ते ऑटोमॅटीक. आनी पाद्री भाव पासून म्हणटाले, अरे तूं आमकां हें करता मरे, कळत ना कोण अशें खूब जाणांचे म्हाका हें मेळटालें. एका पाद्रीचो रोल तुका एकदम सूट जाता, पर्सनॅलिटी, तुजें उलोवप, एक्शन, मॉड्युलेशन्स, बॉडी लँग्वेज. आनी एक म्हाका तुका विचारपाक जाय उल्हास बाब, जेन्ना तूं माचयेर कसली भुमिका करता न्ही, जावं पाद्रीची जावं एका बापायची, तेन्ना हांवें नोट केलां तुजे दोनूय हात फाटल्यान वेतात आनी फाटल्यान ते अशे एक जाता आसतले. हय सारकें. आनी ही फाटल्यान तुजे हात दवरून तूं तुजी भुमिका करता, संवाद उचारता, जाल्यार हें तुजें एक्शन एक्चुअली कॉन्शियसली जाता ओ अनकॉन्शियसली तुजे हात फाटल्यान वेतात? अनकॉन्शियसली, मुद्दाम ना, अनकॉन्शियसली वेतात. हय ऑटोमॅटीक वयता ते फाटल्यान, मुद्दाम करिना हांव. ओय, बट दे गो वेल विथ द रोल. वॉट आय वॉन्ट टू से इज दॅट, हांव कितें तुका सांगूंक सोदतां, कळ्ळें म्हाका, ती तुजी स्टायल वेगळेपण दिता तुका. हय सारकें. एक आर्टिस्ट हे नदरेन जेन्ना तूं तुजे हात फाटल्यान घालून एक संवाद करता, तेन्ना एक दुसरी ताका बाजू आहा, युअर कॉन्फिडन्स लेवल इज व्हेरी हाय. हय सारकें. हें सारकें, हें मानता तूं? हांव मानता. जो मनीस आपले हात फाटल्यान धरून उलयता की तो कितें उलयता आनी तो कितें सांगता ती ताका सारकी खबर आसा, हेंच तूं त्या रोलान त्या वेळार दाखोवन करता. शुअर, सारकें. देखून हांवें तुका विचारलें, हें तुजे हात कॉन्शियसली फाटीं वेतात ओ अनकॉन्शियसली वेतात काय म्हणून. म्हाका एक सांग, आतां आमी तुज्या रोलाची खबर केली, पाद्रीची रोल करता ती. तुवें सांगलें म्हाका आतां तुजे काळजान एक आवडो आसा जिजसाचो रोल करपाक. मेवतलो तुका? हांव तुका सांगता हांगासर, जरूर मेवतलो. आनी आयज जे डिरेक्टर पळयतात न्ही, दे हॅव ऑलरेडी बुक्ड यू इन दियर मायंड फॉर जिजस इज रोल. ओके, तारी बाब म्हाका एक सांग, तूं एक हिंदू जावनूय क्रिस्ती धर्माची तुका खूब व्हडवीक आसा, स्वाभिमान आसा, आनी तूं जायते पाट आमची मागणी पासून तूं देकोर करता तें हांव जाणा.
ओके, हाचेर थोडो उजवाड घाल. आमच्या टीव्ही पळयणाऱ्यांक गोमोनी उल्हास तारी म्हणल्यार कितें, कित्याक ताका इतलो मोग आमच्या क्रिस्ती धर्माचो आनी इतल्यो आमच्यो पाद्रीच्यो भुमिका तूं इतल्यो घोस्तान कोत्ता, इतले मोगान आनी रियलिटी हाडटा, हें कशें कितें हाचे वयर थोडो उजवाड घाल. डेनियल बाब, आतां तूं पळयशी आतां तियात्र स्टार्ट जावचे पयलीं आमची रोजार करता आमी. तूं म्हणटलो कोण दुसरो करता, कोण करना, उल्हास तारीच करता. मागणें तूं लीड करता. हय हय, खंयच्याय ग्रुपान जावं आतां हांव करतां. हे तें म्हाका आतां बाई म्हणटा सगळे, कित्याक हांव आतां सिनियर आर्टिस्ट असो. बाईचो रोजार करुया, तारीचो रोजार हो बसून तूं हें बस, तूं हेच्या शोआक बसून ओके रोजार हांव आतां रिस्ताना सगळ्या तियात्रान हांवूच रोजार करता. मागणें सगळें केलें मागीर स्टार्ट तियात्र. सो हे मागणें आमच्या बापा तें तूं सगळी मागणी येता म्हाका. सो आख्खें येना पूण ऑलमोस्ट चडशी मागणी येता म्हाका. सो तो म्हाजो भावार सायबीण जेजूचेर म्हाजो अखंड आसा. हें तुका भुरगेपण आसतना आयलें? हय, हें म्हाका पयलें आई तूं आईची हें तुका सांगलें न्हू हांवें. सो तें हांव डिनाय करूंक शकना. म्हणटच आतांचे तुजे कलाकार, सांगाती कलाकार, आर्टिस्ट जे आसात ते तुकाच फुडें काडटात मागणी करून. हांवें स्टार्ट म्हणटच म्हाका दिसता पाद्रीचो रोल करून करून ते तुका एक पाद्री कसो पळयतात. हय, जायत घोडी. हय, हें सारकें? हय, जायत घोडी. म्हाका एक सांग, आतां तूं डिरेक्टर, जबाबदारी वाडल्या आनी प्रत्येक तूं तियात्र माचयेर हाडटना तुका खूब चिंतचें पडटा तो लेवल सांबाळपाक, जो लेवल तुवें आयज एचीव केला. नॉट ओन्ली एज एन आर्टिस्ट बट नाव एज अ डिरेक्टर. हो तुजो शो कितलो बरो चल्लो 2 दीस संवसारांतले, हें सगळें मनान घेवन तुका तियात्र माचयेर इतल्या वर्सांक काम केल्या उपरांत कसलीं बदलपां येवपाक जाय तुका दिसता? जाय स्क्रिप्ट सायडीक. फर्स्ट ऑफ ऑल स्क्रिप्ट तूं बरयता ती एज अ रायटर डायरेक्टर. आतां खूब जाण नवे भुरगे येता कळ्ळें न्हू, पूण स्क्रिप्ट न्हू बरी बरोवपाक जाय तेंच्यांनी, स्क्रिप्ट रायटींग. मागीर डायरेक्शना सायडीक, मागीर सेटींग तूं जाणा स्टेज सेटींग तें एक, आनी कॉमेडी सायडीकूय येवपाक जाय. म्हणजे वल्गरिटी सोडून बरें कितें येवपाक जाय आमच्या ऑडियन्साक कळ्ळें. आनी आतां नवे भुरगे येत आसा तियात्रान, नवे भुरगे येत आसा. डायरेक्टर आतां आमचो सेल्वीचो चेड्यानूय शो काडलो, मागीर मारियो मिनेसा चेडवानूय शो काडलो, आतां कॉमेडी एनरिस्टन विली, हे भुरगे हांव म्हणटा तेंच्यांनी आतां हो पाल्क फुडें व्हरूंक जाय, पूण वीथ गूड स्क्रिप्ट. वेन यू से गूड स्क्रिप्ट, कॅन यू इलॅबोरेट? हाचेर थोडो आनीक उजवाड घालूंक शकता? म्हणजे समाजाक कितें लायक जाता, कितें हे इश्यूज आसा, कितें इश्यूज आसा समाजा वयर ते पासून घेवन फॅमिली हे रिलेटीव कितें हें आसा, इश्यूज आसा तेजे वरती स्क्रिप्ट बरो येता. आतां चडशे तियात्र तूं पळोवंक विशी न्ही कुटुंबाचेरूच आदारीत आसात. हय, सारकें. जेन्ना तूं गूड स्क्रिप्ट म्हणटा तूं सांगूंक सोदता की त्या स्क्रिप्टान कितें तरी डेप्थ आसपाक जाय, लिटररी डेप्थ आसपाक जाय, साहित्यीक मोळ आसपाक जाय. सारकें. नाजाल्यार बरयपारा बरयलें तशें उपकारना, हें सांगूंक सोदता. हें सांगूंक सोदता त्या स्क्रिप्टान खरीच साहित्यीक डेप्थ आसूंक जाय, आसूंक जाय, खोलाय आसूंक जाय. खोलाय आसपाक. आतां उल्हास बाब, आमच्या तियात्रांक पळयल्यार न्ही जबरशीं आमकां डुएटां आयकोंक मेळना. तियात्रांनी मेळना आमकां पळोवपाक डुएटां. एकूच आसता थोडे फावट. तर हाचेर एक डिरेक्टर ह्या नात्यान तुजें मत कितें? डेनियल बाब, सद्या कितें आसा पळय, तूं वेरिएशन जाय तुका, एक डुएट एक दुओ जाता कळ्ळें, त्रियो आनी चौको जाता, आनी सोलो. आतां तूं मारगांव वो पणजे तूं शो करतलो त्या टायमा भितर तुवें शो काबार करूंक जाय. हांव तुका सांगता, गांवांत तुका कितें करूं येता, 3:32 तुवें 7:15 तुवें हॉल दिवपाक जाय, मारगांव हॉल 7:15 तुवें वेकंट करूंकूच जाय, नाल्यार 5,000 फायन. हें आतां इंट्रोड्यूस केलां? हय. ओके. सो आतां म्हाजे पासून शोक डुएट आनी एक सोलो हांव कट करतालो, एक डुएट आनी एक सोलो कट करतालो. कित्याक लागून 7 भायर गेलो
ही तुवें बरी खबर आमच्या नदरेक हाडली की आतां दे हॅव इंट्रोड्यूस फायन म्हणटा हय ते कारण थोडे तियात्र ड्रॅग जावन 3.5 hours पासून जातात. जाता हें सारकें? हय सारकें. आं पूण तुका दिसना तियात्र म्हणटा तो 3 वरां मदेकाच भितर येवपाक जाय म्हूण आवडोन तुजें कितें आसूं स्टोरी जावं तुजें रिपीट हें एनकोर आसूं कितें आसूं विदीन दॅट 3 hours फॉर्मेट तो तुजो मेन स्क्रीन सगळो येवपाक जाय. हय जावकूच जाय पूण थोडे बियोंड वेतात तेन्ना कितें? आतां तूं बरो सो तुका दिसता की आतां हें जें इंट्रोड्यूस केलां पाय हॉलान हय आनी पाय कला अकॅडमी सेम. कला अकॅडमी सेम सेम. जाल्यार म्हाका दिसता खंयचोच तरी कितें नियंत्रण येतलें न्ही कंट्रोल येतलो. हय कट तेकाच लागून ते कट जाता न्हू सॉंग्स कट वयता थोडे कांतरां कट करता. हांव कांत ते प्ले आनी हांव कॉमेडी हें वचना. तूं टायम 7:30 शोवाक कांय प्रॉब्लम ना 3:30 शोवाक प्रॉब्लम कित्याक आमकां ते 3:30 सेशन मेळटा तें 2:30 to 6:30 आसता. आमचो तियात्र जाता 3:30 सो एक वर आमचें बेश्टें वयता. सो 3 ते 7 तर आमकां हें हांवें घातलेलें हें त्या फाटीं मिटिंगेक 3 to 7 दिया म्हणून आमकां सेशन सेकंड सेशन पळोवया कितें जाता तें. ओके आतां आमी ड्युएटाची खबर केली. आतां लेट्स कम अबावट पार्ट. तियात्राची पार्ट आसता तियात्राची पार्ट सोबना जोरूय तेका लागू जातलो पार्टी कांत ना. आतां कांत जायते डिरेक्टर तुका सामके ओवरलूक करतात. हय चडूच एकूच आसता तशें 2 आसतात. तुका दिसना एक कांत आसप म्हणल्यार पार्टीन त्या तियात्राची सोबाय म्हणून. ऑफकोर्स आय एम आस्किंग यू नाव एज अ डिरेक्टर. सारकें म्हाज्या तुज्या तियात्रांत 4 कांत आसा. येस ह्या तियात्रांत हय आनी सगळे 4 कांत जायच म्हाका कांत ते रिलेट तूं एक सिक्वेन्स चलता तेका तो कांत येयलो तुवें आतां सांगला ते हिसपान तेका आनीक रंग वाडटा. हय तुजी स्टोरी तर खंयच्याच पासून ड्रॉप जाता एक कांताक बॉळ आहा ती स्टोरी थिंगा उखलून दवरपाक प्रोवायडीड युअर कांत हॅज गॉट गूड लिरिक्स आनी तो कांत गावपी ते भाशेचो आसूंक जाय. सारकें म्हणटच तुजो एक कांत तुजे ते पार्थीक त्या पड्ड्याक पासून उखलून दवरूंक शकता. हें तूं मानता एज अ डिरेक्टर? सारकें मानता. आनी फुडाराकूय तूं हें तुजें ट्रेडिशन ऑफ 3 to 4 कांत सांबाळटा? 4 डेफिनेटली आसतलेच कांत शुअर. सगळे तियात्रान म्हाजे 7वी तियात्रान 4 ते 5 कांत आसाच. ओके ही जाली खबर कांताची. आतां लेट्स टॉक अबावट कॉमिडियन्स. एक काळ आसलो पयलो सुरवातेक एकूच कॉमिडियन तियात्रांत तियात्र सोबयतालो. हय तें खूब फाटीं समज पूण तें फॉर्मेट मातशें चेंज जालें 2 कॉमिडियन आयलीं. आतां एक थोडे फावट कॉमिडियनाचे रासू आसता तियात्रांत. एक डिरेक्टर ह्या नात्यान तूं म्हाका सांगशी एक फक्त 2 पावरफूल कॉमिडियन घेवन तो तियात्र तुज्यान हिट करूंक जायना? जाता जाल्यार हें ट्रेंड 4-5 कॉमिडियन घालपाची केन्ना भितर सरलें? हें मरे डेनियल म्हाका दिसता जेन्ना पावसान तियात्र स्टार्ट जालें हय तेन्नाच्यान हें स्टार्ट जालें. सुबेज कॉमिडियन सुबेज कॉमेडी आनी लोकांकूय कॉमिडियन जाय अशें जाल्यार म्हाका दिसता ऑडियन्साकूय कॉमिडियन जाय. आनी कॉमिडियन आसतना तियात्र फुडें वचना. सो थोडे डायरेक्टरां कडेन 2 कॉमिडियन आसता सो ते कोप अप करता. पूण म्हाका 3 ते 4 कॉमिडियन जाय. ओके हय म्हाजें हें जाय कित्याक ती एक तूं कॉमेडी पासून करता जाल्यार तुका ती एक स्टोरी लायन घेवन कॉमेडी करची पडटा. ती लिंक घेवन तुवें फुडें वयचो पडटा. पूण जायते फावट आमी पळयत ते भाशेन आतां जी कॉमेडी चलता ती मेन प्लॉटान इंटग्रेट जाल्ली आसना. आनी हांव चडशें म्हाज्या तियात्रान कॉमेडियनाक हांव केन्ना सोंपेपणी हाडिना म्हाजी प्ले चलता आसतना. कित्या खातीर? कित्याक म्हाका तें लिंक तुटलेल्या भशेन दिसता म्हाजी स्टोरी. कित्याक ते येता कॉमेडियन येता ते कितें इम्पॉर्टंट आसा जाल्यारूच. लास्ट टायम म्हाजो तियात्र कोणूय कोणाचो तुवें पळयल्लो आसतलो तो कोण एक क्रिस्टन आनी नेटो एक गार्डन सीन करताले तो ताका रिलेट आसलो. क्लॅप घेताले ते क्लॅप घेताले उगडास आसा म्हाका. सो तसलें आसा जाल्यार कॉमेडियनाक हाडूं येता पूण अननेसेसरी हाडून प्ले हें करूंक तुका ती मेन हाची स्टोरीची लायन जी आसा चलता हय थिंचो तुका अफेक्ट जाल्लो नाका? म्हाका इफेक्ट जाल्लो नाका. तो टेम्पो मोडटा अशें दिसता तुका? दिसता म्हाका दिसता. पूण मेन प्लॉटान कॉमेडी इंटग्रेट आसूंक जाय
हें तूं मानून घे. हय ते मानता आसूंक आतां तूं म्हणटा सॅलीची खबर येयली. हय सॅली वसायल तो एवरग्रीन कॉमेडी. एवरग्रीन कॉमेडी. सो तो हूंय येता पळय घरान बसून तो आपलें करून गेलो, लोकांक हांसून गेलो तो. कळ्ळें. तसले इम्पॉर्टंट आसात जाल्यार हाडपाक प्रॉब्लम ना, पूण हाडून ती मिक्स भाजी जाल्ली ती. उल्हास बाब, हालींच्या तरी वर्सांनी गेले 2 आफ्टर द पॅन्डेमीक आय कॅन से, आफ्टर कोविड-19 पॅन्डेमीक जे पळय तियात्र आयल्यात तातूंत आमकां जायते बरे बरे कलाकार पळोवंक मेवल्यात, नवे आर्टिस्ट, यंग लेडीज एज वेल एज यंग मेन. आनी हांचे कडेन जायती कला आसा हांगान. जाल्यार तूं एक सिनियर आर्टिस्ट ह्या नात्यान तुका ह्या कलाकारां मदें आनी आदल्या कलाकारां मदें कसली अंतर ही दिसता? आतां वेन आय से आदले, से आर्टिस्ट इन युअर एज ग्रुप. आतां तुमी सिनियर जाले न्ही? हय, आय एम सिनियरूच न्हू आतां. आमी सिनियरूच म्हणटच आतां. तुका हे आतां पळय नवे पालकार येतात, तांचो एटिट्यूड, तांची बॉडी लँग्वेज, तांचें लव टुवर्ड्स द स्टेज, तांचें कमिटमेंट, हय कळ्ळें. हें तुका हातूंत कितें अंतर ही दिसता? ना, थोडीं भुरगीं आसा. आतां म्हाज्या ग्रुपानूच हांव तुका सांगता, म्हाजें एक भुरगें आहा रेन्झिया, तें आगोंदासून येता भुरगें. आगोंदाचें तें. ओके. कळ्ळें न्हू. आतां इतलें हें आहा. मागीर जेनिफर आहा आमच्या डॉलाची चेडूं. सो गूड आर्टिस्ट. हय, ती इतली तूं तियात्रा मोगाची सारकें तुका सांगता, हो आमचो तियात्राचो फ्युचर तेंच्या हातीन घालूं येता म्हणून तसलें हें आसा. मागीर रुजार आसा म्हाजो, रुजार द बेनावली. म्हाज्या ग्रुपांतलेच तुका सांगता हांव, दुसऱ्या ग्रुपांतले खबर सांगिना. सारकें 100% तुका दिवपी भुरगे आसा सारके. आतां विली जॉयन जाला म्हाका, विली सिल्वेरा. तो मागीर प्रिन्सी, रिस्टन, मागीर कॉमेडियन आग्नेल, कॉमेडियन नेटो, सारके म्हाका कसलेय प्रॉब्लम ना. सो हेंच्यानी त्या सिनियर आर्टिस्टांक पळोवंक ना, ह्या भुरग्यांनी सिनियर आर्टिस्टांक पळोवंक ना. कळ्ळें. सारकें. तो तांकां ती कांय खबर ना. आतां आमी रुस्फन्स, जॉन डिसिल्वा, प्रिन्स शेकब, मागीर मिलिंद बानार, हे सिनियर आर्टिस्ट. कळ्ळें तुका. तो आमी तांकां पळोवन शिकल्या. सो हेंकां आतां एक ऑपॉर्च्युनिटी आमकां पळोवन हेंच्यांनी शिकपाचें. तें मन तांकां आसा? आसा आसा. म्हाज्या ग्रुपान तर आसा. हांवें म्हाज्या ग्रुपान पळयल्यात न्हू, 100% डेडिकेट. वॉट अबाउट द ऑन स्टेज एंड बॅक स्टेज डिसिप्लीन? डिसिप्लीन बरें, डिसिप्लीन बरें आहा. म्हाका कितें ती म्हाजे शोआक येयली, म्हाका 3-3.5 वरां सारकी ती परफेक्ट आसपाक जाय. आपलो रोल केलो, कितें केलें तेजें पर्सनल तें भायलें म्हाका ना न्हू, तें तेंचें पर्सनल. पूण 100% ती आपलें काम करता आनी वयता. उल्हास बाब, आतां तुजे 7 तुजे खास बरोवन सादर केल्ले आनी माचयेर हाडले तियात्र जाले. हय. जाल्यार वॉट डू यू फील अबाउट इट एंड हाऊ डू यू फील युअर सेल्फ एज अ डिरेक्टर? तुका लोकांनी मानून घेतलो एक डिरेक्टर, एज अ डायरेक्टर गोंयांत तसो आंतरराष्ट्रीय मळार. हय सारकें 100%. आनी एक दुसरीच खुशालकाय भोगता, एक्टरा पेक्षा डायरेक्टर ह्या नात्यान जेन्ना एक बोर्डार बसून येता, रायटर डायरेक्टर उल्हास तारी, ही एक दुसरीच भाशेची खुशालकाय. डायरेक्टर असो. कळ्ळें. आनी लोकांनी म्हाका एज अ एक्टरूय कसो मानून घेतलो आनी डायरेक्टरूय कसो मानून घेतलो. तियात्र मोग्यांचो हांव खूब उपकारी. आतां हालींच्या वर्सांनी स्पेशली आफ्टर कोवीड आमच्या गांवांनी परतून तियात्र बरेंच गाजोंक लागल्यात न्ही गांवांनी. जाल्यार तुका गांवांनी तियात्र जाता तेन्ना आमचे गांवांतले तियात्र म्हणल्यार जायती आमचे तियात्र फेस्तां पळोवपाक जातात. कपेलाची फेस्तां जावं वाड्यांतलीं, गांवांतलीं, इगोर्जांची. जाल्यार तेन्ना तुका पाद्री भावां कडल्यान कसो प्रतिसाद मेळ्ळा तुजे शोज स्टेज करपाक? डेनियल बाब, हांव तुका खरें सांगता, हांवें 83 शोज केल्या. 78 गोंयां, 5 UK. 78 शोआंतले 50 तरी शो म्हाज्या पाद्री भावांनी घातले आसतले. फूल सपोर्ट मेळ्ळा. म्हाका पाद्री भावांचो इतलो सपोर्ट आसा. आनी एक हांव तुका एकूच एग्जाम्पल दिता. फादर रॉकलीन, नागू आरपोरा, 27 पासून म्हाका तेणें शो बूक केल्लो आसा म्हाजो. आय सी. ह्या वर्सा नोव्हेंबर 8 तारखेक तेंचें फेस्त. ना तुका एक एग्जाम्पल दिता. 14th, 27 आनी मागीर तो खंय तरी चेंज जातलो, म्हणजे ताका ट्रान्सफर येतलो. सो हे तेणें तुका एक हें सांगता. सो एग्जाम्पल. आनी आक्षी म्हाजो एक पाद्री भाव आसा. सो ताका तो 8 तारखेक मेळना संडे,
2 वर्सां जाले बाबडो फादर म्हाजो 9 तारखेक म्हणजे मांडे शो करता. आय सी. पूण कोत्ताच. करताच. फादर जॉर्ज म्हाजो हांगा केप्यां ते सायडीकूच आसा गुडयेर. एक फादर थोडे म्हाजे फादर मायरन वास्को खूब म्हाजे फादर खूब नांवां आसा. फादर कॉन्सी नांवां आतां म्हाका उगडास येना पाद्री भावांची, इतले ते म्हाका हें करता. सो एक आनीक एग्जाम्पल तुका सांगता हांव. सेरावली फादराचें नांव म्हाका येना. सेरावली तांचें फेस्त जाल्लें 25 तारखेक जानेवारी. सो म्हाजो शो तांकां पयलो मेळोंक ना. सो 25 तारखेकूय मेळोंक ना. 26 तारखेकूय मेळोंक ना. सो हेंच्यांनी कितें केलां, 25 तारीख कितें प्रोग्राम दवरला, 26 तारीख पिक्चर केला आनी 27 तारखेक म्हाजो तियात्र दवरला. सो हें हांव नको म्हाजें व्हडपण ते म्हाका इतले लायक करता कळ्ळें पाद्री भाव म्हाजे. सो म्हाजे इतले जाण थर्मास पासून तुयें म्हणनाका, थर्मास म्हणनाका, हे पयसल्या गांवांनी शो जाता, मांद्र्या म्हणनाका, सगळे पाद्री भाव म्हाजे. आतां एक डिरेक्टर ह्या नात्यान तियात्र पालकार तुजी फुडली येवजण कितें? आतां सद्या म्हाजो शो आतां हांव 2 दीस संवसारांतले 83 शोज करून हांवें बंद केला. आतां सद्या तुयेंचो फ्रांसीस द तुयेंचो शो येता इस्टराक केल्ल्या मापान बोग. मागीर हांव एंड ऑफ ऑक्टोबर म्हाजो नवो शो. अजून नांव हांवें हें करूंक ना कित्याक हांव वर्साक एकूच तियात्र काडटा. वर्साक एकूच म्हाजो आनी तो ऑक्टोबर एंड स्टार्ट. ही म्हाजी आतां सद्या फुडली येवजण म्हाजो नवो तियात्र. ओके. आनी तुका हेरा भाशेन वर्साक 2 तियात्र घालपाची आजून मेरेन इच्छा ना? पूण हांवें सांगतालो म्हाजी म्युजीक पासून म्हाका एक पावसान एक आतां न्हू पूण एक म्हाका पावसान असो तियात्र घेवन येवपाक जाय विथ गूड सेटींग आनी म्हाज्या ती मनान आसा तो रोसवंसाकूच घेवन म्हाका तियात्र करूंक जाय. आय सी. हें म्हाजें एक इच्छा आहा. हय इच्छा आसा ते तो आनी हांव असो हें करून म्हाका एक तियात्र करपाक जाय. उल्हास बाब, ह्या सिजनाक आतां गेल्या त्या सिजनाक 2 दीस संवसारांतले हो तुजो तियात्र खूब गाजलो. हांवेंनी पळयला बरी स्टोरी. बरे भाशेन तुज्या कलाकारांनी ती आख्खी भुमिका तांची बरी रंगीत करून हाडल्या. 83 शोज करप म्हणल्यार एक रेकॉर्ड म्हणूंक जाता. सारकें हें मानता तूं? हांव मानता. कारण आतां ह्या तरी काळार पोस्ट कोवीड एक 30-40 पासून शो करपाक डिरेक्टर मातशें खर्शेतात. सारकें. करेक्ट वर्ड. सारकें. हाचें तूं श्रेय कोणाक दिता? श्रेय पयलें म्हटल्यार आख्ख्या म्हाज्या पोंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक सरोन म्हाका ते सपोर्ट करता. जावं कॉमेडी सायड म्हणनाका, सिंगींग सायड, कांतरां, स्टोरी तर हांव बरयतांच. स्क्रिप्ट ना. आनी दुसरें म्हणटा ते म्हाजे ऑर्गनायझर शो ऑर्गनायज करता. म्हाजेर पातयेवन तूं जाणा डेनियल बाब, हांव म्हाजें व्हडपण सांगना. जेन्ना शो रिलीज जावचे पयलीं म्हाजे कडेन 46 डेट आसले. आय सी. कन्फर्म डेट 46 म्हाजे कडेन डेट आसल्यो शो स्टार्ट जावच्या पयलीं. सो एज अ ऑर्गनायझर म्हाजे कोण हे आसा ते म्हाजेर पातयेवन म्हाजो शो बूक करता. दुसरें म्हणटा पाद्री भाव आनी तियात्र मोगी, तियात्र पळयणार मोगी, हेंचे उपकार म्हाज्यान केन्ना विसरोंक जायना. म्हणटच एक नवोच डिरेक्टर जावन तरी नवोच कित्याक म्हणटा हांव जस्ट 7 शोज सो 7 सिजन्स कित्याक तूं वर्साक एकूच तियात्र घालता. इतलें आसूनय तुका लोकांनी मानून घेतलो. आनी जशें तुवें आतांच म्हणलां 2 दीस संवसारांतले तियात्र सुरू जावचे आदीं प्रिमियर शो जावचे आदीं 46 डेट तुजे कडेन कन्फर्म आसल्यो. हय सारकें. ही खरेंच अभिमानाची गजाल फॉर अ यंग डायरेक्टर लायक यू. You're not a young actor. You're a senior actor, but a young director like you. म्हणटच हाचेर तुज्यान अदमास करूंक जाता की खरेंच तुवें लोकांच्या काळजांनी एक जागो कांतून दवरला. जे तो मान तुका दिताले एक कलाकार कसो ताचेवन अदीक मान तुका आतां डिरेक्टर कसो आयला. यू एग्री दिस? हांव एग्री जाता. यू एग्री? जाता. आमचो टायम सोंपलो उल्हास बाब. आनी जायतेंच कितें आसलें तुका तुजे कडून काडपाचें भायर, पूण वेळाचें आमकां थोडें बंधन आसा. म्हणटच एक लास्ट प्रश्न तुका करता हांव.
ताचे गोडेक आनी एक येता सांगपाक no जायना problem. तुज्या जबाबा प्रमाणे ओके एक वेवसायीक तियात्रीस्ट जावन आयज तूं संवसाराच्या साबार देशांनी भोंवला आनी तेंय म्हणल्यार फुंकट लोक दोडू मोडून हय रावतात. सारकें सारकें तूं अमेरिका पावला हय कॅनडा पावला आनी म्हाका दिसता बमुडाय पावला ना बॉम्बडा पावोंक ना ना. जर्मनी युके फ्रांसाक पावला ना ओके UK आनी लंडन तर तूं हय. म्हापशां गेल्ले भाशेन दिवाळसान म्हापसा जर्मनीकूय जर्मनीकूय पावला. आनी गल्फ तर सगळे कंट्रीज हय आतां हें सगळें तुवें तियात्राच्याच हातून उद्देशीं केलां हय. एम आय रायट लायक द सारकें. अदर तियात्रीस्ट सारकें हें कोणाच्यान तुमकां Deny काडून करूंक जायना. डिनाय करपाक जायना हय. आनी हें तुमचें देणें कोणाक काडूनय घेवपाक जायना हां एक प्रोफेसर जावचो सोडून एक तियात्रीस्ट जावन बरें जालें अशें तुका केन्ना तरी फिलींग आयलां 100% आं सारकें तियात्री जावंक नासलो जाल्यार हांव एक गांव न्हू हांव उल्हासताय म्हणटा कोण वळखाचोच नासलो हें तुवें पयलेंय म्हणलां म्हटलं हांवें सो एज अ तियात्रीस्ट जावन हांव तुका सांगूंक ना न्हू हांव रिग्रेट जायना म्हणून हय खूब खूब जोडलें हांवें नांवूय जोडलें फेमूय जोडलें सगळें आनी आख्खो संवसार भोंवलो हांव एज अ तियात्रीस्ट आनी हें करतना हांव थँक्यू म्हणटा जावं सॅमी सराक रोस्पन्साक मागीर हांव भायर गेलो तितल्याय डायरेक्टरांक फ्रांसीस तुवें कॉमेडियन रिस्टंट कॉमेडियन सॅली खूब जाणां कॉमेडियन आंबे खूब जाणां तियात्रां कॉस्तादीन क्रास्टो खूब जाणां तियात्रां भायर पावलो हांव कळ्ळें एज अ डायरेक्टरान म्हाका रोल बरयले हांवें ते साकार केले आनी ते शो भायल्या गांवांनी गेले आनी म्हाजेय तियात्र गेले लंडनाकूय 2 फावटी वचून येयलो आनी हे फावटी वचपाचो आसा हांव नोव्हेंबराच्या सिजनान सो हे तर हांव प्रोफेसर जाल्लो शिकपाचे हितून गेल्लो हें हांव करूंक पळोवंक पासून मेळचें नासलें म्हाका अमेरिका म्हणटा ती कितें सो कितले फावट अमेरिका गेले 3 फावटी अमेरिका 3 फावटी गेले 2 फावटी कॅनडा उल्हास बाब चडांत चड देव बरें करूं तुकाय देव बरें करूं तुवें आमचें आमंत्रण स्विकार करून आमच्या स्टुडियोन आयलो देखून थँक्यू तुकाय आनी CCR TV हाच्या सगळ्या वांगड्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुवें म्हाका एक संदी दिली म्हाजे विचार मांडूंक तुमकांय देव बरें करूं उल्हास बाब आनी तुज्या तियात्रीस्ट जिवितानूच न्हय पूण एक डिरेक्टर ह्या नात्यान आमचें चॅनल तुका सगळें बरें आवडटा थँक्यू देव बरें करूं तर म्हाका दिसता न्ही हे जावन आसलेत कोंकणी तियात्र पालकाचे डिरेक्टर आनी रायटर आनी एक खोडेगांठ कलाकार स्टायलिश कलाकार उल्हास तारी जें ताणें आयज कितें आमकां सांगलां हे मुलाखतीन तें ताणें सामकें आपलें काळीज मोन उक्तें करून सांगलां आनी असलेच फुडाराकूय बरें तियात्र आयज पासून ताचे 7 तियात्र जाल्यात जशें आमी सांगलां आनीकूय जायतेच 70 फावटी 7 ताचे तियात्र जावनी आनी बरो संदेश बरी कला तियात्र पालकार हाडून आपल्याकूय नांव जोडुनी आनी तियात्र ही आमची कला ताचे उदोरी मजबूत जावन मुखार वचोनी पळयत रावात तुमचें आवडीचें चॅनल द CCR TV चॅनल आनी ही तुमची कार्यावळ आमच्या तियात्रीस्ट भाव भयणां सांगाताक तुमची आवडीची कार्यावळ नोकेत्रां देव बरें करूं